बाळोक जेजूच्या भक्तिकांक प्रभात नगर जेजू बाळकाक भेटून दिल्ल्या पुण्यक्षेत्राचा म्हणून तुमकां प्रणाम। हे वर्स भगवान पाप साहेबान जुबलेवाचे वर्स जावन प्रगट केल्ले जावन आसा। कारवार DSCजींत पण्णावापच्या प्रभात नगरांत बाळोक जेजूक भेटून दिल्ले पुण्यक्षेत्र सबार वर्सांता म्हणून भक्तिकां ह्या पुण्यक्षेत्राक येतात, नवेनांत आनी मिसांत वांटो घेतात, तांचे गरजो आनी उपकार बाळोक जेजूक भेटून दितात आनी बाळोक जेजू तावन मेळिल्ल्या उपकारांक अर्घां दितात। जानेवारीच्या 14 तारखेर जावचो संभ्रम हे परी आसा। सकाळी पावणे 7 वरांचेर संभ्रमीक मिसाचें बलिदान, उपरांत 10:30 वरांचेर संभ्रमीक मिसाचें बलिदान, सांजेर पावणे 4 वरांचेर पिडेस्तां खातीर आनी कश्टदलां खातीर आराधन आनी मागणे, सांजेर 5:30 वरांचेर संभ्रमीक मिसाचें बलिदान। भक्तिकांनी तुमी ह्या संभ्रमांत वांटो घेवंक तुमकां आमी आपोवणें दिता। इतलेंच न्हय, बाळोक जेजूक भेटून दिल्लें हें पुण्यक्षेत्र आध्यात्मीक वातावरणांत आसा देखून एकली जावन व हेरां संगी मेळून हांगासर वर्साच्या खंयच्याय दिसांनी तुमी येवीत। सांगातास तुमकां गरजेक पडचेची आत्मीक सल्ला आनी मार्गदर्शन तुमी हांगा घेवयेत। ह्या पुण्यक्षेत्राक येवच्या भक्तिकांचो आत्मीक अनुभव विशेष जावन आसा। भावार्थान भरवोशान आनी मोगान तांणी केल्ली प्रार्थना बाळोक जेजू आयकता म्हूण तांकां भोगला। तांच्या जिविताच्या जायत्या समस्यांनी अजापांकडल्यांत आनी परिहार तांकां मेळ्ळा। त्या पासत हांगासर 14 तारखेर जावच्या संभ्रमाक तयारी जावन येदोळूस नोवेना सुरू जाल्यांत हर एका दिसा सांजेर पावणे 6 वरांचेर नोवेना चलतात। तुमी ह्या पुण्यक्षेत्राक येयात आनी तशेंच 14 तारखेर जावच्या संभ्रमांत वांटो घेयात आनी बाळोक जेजूची भरपूर आशिर्वादां मागून घेवयात।